Like, subscribe, and get notified. 5 महिन्याच्या अथक परिश्रमान ही पुरण शेती हांगा तयार जाल्ली आसा आणि आयज आमी या पुरण शेतीची लोणी हांगसर या म्हादयच्या तडीर जे दुऱ्याची कोण आसा थंय आमी आमचे गोंय विद्यापीठाचे कुलगुरू प्रोफेसर हरिलाल मेनन हांच्या हस्ते आमी हांगसर कार्यक्रम आयोजित केल्लो आनी तांच्या हस्ते लोणीची आमी सुरवात केली। तुमकां खबर आसतलें की ही जी पुरण शेती आसा, पुरण शेती फाटली कितलीशींच वर्सां हांगा केली ना। 2005 उपरांत म्हणजे 20 वर्सां उपरांत हांगा ह्या म्हादयच्या तडीचेर ही पुरण शेती आमी केल्ली आसा आनी गोंय विद्यापीठ शणैगोबाब भाशा आनी साहित्य आमची महाशाळा आसा आनी जाका आमकां सपोर्ट केल्लो आसा ह्या पुरण शेती करपा लागून ते द गोवा स्टेट बायोडायवर्सिटी बोर्ड जो आसा सालिगांव तांच्यांनी हांगा सपोर्ट केल्लो आसा आनी ह्या दोगांच्या प्रयत्नान ही हांगसर पुरण शेती हांगसर जाल्या। आनी तुमकां खबर आसतलें की ह्या पुरण शेतीच्या कार्यक्रमाक, ह्या उत्सवाक, ह्या पुरण शेती लोणीच्या उत्सवाक ICRचे डायरेक्टर आयिल्ले आसा डॉक्टर परवीन कुमार, तशेंच बायोडायवर्सिटी बोर्डाचे जे सेक्रेटरी आसा, मेंबर सेक्रेटरी जे डॉक्टर प्रदीप सरमकदम आयिल्ले आनी बाकीचे सगळे आमचे वांगडे आयिल्ले हांगसर, गोंय विद्यापीठाचे प्रोफेसर आयिल्ले आनी बाकी हांगा थळावे हांगसरले पुरण शेतकार आयिल्ले आनी बाकीचे जे विद्यापीठांतले विद्यार्थी, रिसर्चर्स आनी सगळ्यांनी मेळून हो उत्सव आमी हांगसर केल्लो आसा। आनी तुमकां खूब म्हत्वाची गजाल सांगपाक जाय ती म्हटल्यार जे भात शेती आमी खोचरीचे हांगा रोयिल्ले ते बऱ्या पद्दतीन तेजे पीक हांगसर आयिल्लें आसा आनी अजापाची गजाल म्हटल्यार जे एका थामाक चडांत चड म्हटल्यार 32-33 पिले शूट्स हांगसर आयल्या आनी अशी अजापाची गजाल घडल्या की आमी कसलेच तरेचे सारे मारी नासतना, कसलेच तरेचे बाकीचे बाजारी मॅन्युअर वापरनासतना ही पुरण शेती जी आसा जे पारंपारीक पद्दतीन आमी हांगा घडोवन हाडली। Sagun for Herald TV. Watch on Herald TV.